जय IITचो प्रकल्प घेवपाचो आसा थंय त्या संदर्भात काल एक पत्रकार परिशद दवरलेली आणि ती पत्रकार परिशद सुरू जावच्याच पयलीं जे थळावे लोक आशिल्ले गांवकार आशिल्ले तेचे तांकां पुलिसांनी जे तरेन उबारून गेले म्हणजे गाडयेन घालून गेले ते एकदम निशेध करपा सारकी गजाल ती म्हणजे आमी वी रियली स्ट्रॉंगली कंडेम दिस इन्सिडंट जो वाळके पुलिसाच्या हातांतल्यान घडला कालचो. सो आमकां काल अशें म्हणजे तुमी जर सोशल मिडियाचेर पळयलें की डिफरंट सरावंडींग लोकांनी तेजो निशेध केल्लो आसा आनी जेन्ना एखादी पत्रकार परिशद चालू जावपाची आसता आनी अचानक कोण तरी पुलीस येता आनी विदाउट एनी इंटिमेशन तुमकां उबारून घालता म्हणून तुमकां कितें दिसपाचें. म्हाका दिसना म्हाज्या करियरांत की अशें केन्ना अशी घडणूक घडलेली अशी म्हाका तरी याद जायना. जस्ट रिसंटली संक्रांत तळवळकर ताका पार्टीची प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली पूण हांगा जावच्या पयलींच पुलीस येता आनी ते बाबडे दे वर एक्चुअली obeying all the guidelines SOPs laid down by the government as far as the pandemic is concerned. ते सगळे थंय पब्लिक मिटींग तशी कांयच नाशिल्ली. दे वर जस्ट सिटिंग मेंटेनिंग प्रॉपर सोशल डिस्टन्सिंग जशें आयज हांगा बसले तशेंच काल बसलेले आनी वाळके पुलिसांनी जे स्पश्टीकरण दिलां की सेक्शन 144 केन्ना जर 144 सेक्शन आसा सगळ्याकच कंटेनमेंट झोन आसा पणजेच्या कुशीक इंदिरानगर आसा चिंबला आसा केसी वाडत आसा कंटेनमेंट झोन म्हणटा आनी जर सेक्शन 144 म्हणटा ते सगळ्याक लागून जावपाक जाय. पणजेन दर दिसा कितलेशेच प्रेस कॉन्फरन्स जाता सो थंय व्हरून घालपाचें सगळ्यांक सेक्शन 144 म्हणून. वी आर लिव्हिंग इन अ डेमोक्रेसी आनी जेन्ना डेमोक्रेसी म्हणटा तेन्ना सगळे घटक आसा पळय डेमोक्रेसीचे सगळ्यांची आयकपाची ताक सरकाराक आसपाक जाय. म्हाका दिसता काल सरकार आनी प्रशासन थ्रू पुलीस कंप्लिटली फेल जाल्ले आसा. कित्याक जेन्ना आमी तुमचें आयकता सरकाराचें तेन्ना जे थळावे खंयचेय लोक आसूं खंयचो विशय आसूं जेन्ना तांकां दुखता तेन्ना तेंचे आयकपाची तितलीच गरज आसा. आनी म्हाका दिसता काल टोटल इनजस्टीस जाल्ली आसा आनी आमी गोवन जर्नलिस्टान हेजी नोट केल्लो आसा स्ट्रॉंग आनी ताका लागून वी डिसायडेड टू प्रोटेस्ट अगेन्स्ट द एट्रोसिटीज ऑफ द वाळपय पुलीस आनी ह्याच फाटभुंयेर आमी तांकां आयज हांगा आपयल्ले आसा सगळ्यांक आनी ते आतां चड वेळ घेनासतना हांव मागता शुभम होळकर आनी बाकीचे हेर गांवकार कोण आसा ते सो तेंच्यांनी मिडियाक संबोधीत करचें आनी जेन्ना जी द प्रेस कॉन्फरन्स वीच वॉज which remained incomplete yesterday ती आयज कंप्लीट जातली हांगा. माझे नाव राम दत्ता मेळेकर हांव गांवठी शेणगांव गेलो. आमचं मेळावे म्हणजे स वाड्याचो गांव. हे गांव जे आसा स वाडे ते पयलीं 5 जाले आतां 6 जाले एक वाडो वाडला. हे गांव बऱ्याच जुना काळा पासून ही जी आतां IIT युनिवर्सिटीचेर वन जमीन घेवपाची सरकारान हें केला तेज्या भोंवताणीं आसा आनी खूब पयलीं पासून लोक हांगा रावताले वाडे वचून. पण हो आमचो शेरगांव आसा तिसरें मुरगुणे आसा तिसरो धडो आसा मयणे पैपूर तशें ह्या वाडे आमचे मेलावरीचे गांव. दुसरें वयले मुरगुणे म्हणून एक गांव तातूंत गांव आसा पयलीं पासून आसा पण आतां मातसो चड हें मोठो. हे जे गांव आसा ते 2-3 गांव अशे आसा की पयलीं पासून ते कोणाकूच जमीन तेंच्या नांवार करून जाली ना. गांवाचो बसला कंप्लीट सरकारी जमनीन पयलीं पुर्तुगेजा पासून म्हणजे केन्ना काळाच्यान आमकां खबर ना. आमच्या गांवांत जल्मी देवस्थान आनी श्री सातेरी देवस्थान अशीं 2 देवस्थानां आसात. हीं देवस्थानां ह्या पयलीं 5 वाड्यांची 6 वाड्यांची देवस्थानां. हांगा मोठी जात्रा जाता ह्या 6 वाड्याचे लोक ते पयलीं जमताले आतां जमतात. त्या शिवाय आतां प्रत्येक वाड्यार प्रत्येकान एक देवस्थान हें केल्लें आसा बांदलेलें आसा. त्या खातीरूच तेंचे उत्सव जाता.
पण ह्या देवळांनी जे आमचे उत्सव जाता पयलीं पासून म्हणजे केन्ना जाणट्यांक खबर ना आमकां सुद्दां जे आमच्या आजी सुद्दां नकळो की हें देवस्थान केन्ना वचपाना तेन्ना पासून हांगासर ह्या सगळ्या 5 वाड्या 6 वाड्यांची जात्रा जाता शिमगोत्सव जाता सगळे उत्सव जे आहा ते जाता आनी हे जे गांव आसले 2-3 भितर गांव अशे आहा की कंप्लीट पयलीं पासून सरकारी जमीन आणि ही जी जमीन आता सिटीशन 1 आणि दुसरी 74 या नंबराची जी आताची सर्वे म्हणजे जी 72 ते 75 त्या दरम्यान जी सर्वे जाली त्या सर्वेन भितर हे नंबर त्या जमनीन दिल्ले आसात आणि ह्या जमनीचेर पयलीं लोक ह्या 5 वाड्यांचेर 6 वाड्यांचेर नाशणो पाकोड तुरी तशेंच तुरयेची भात म्हणून अशीं जी पिकां आसा ती त्या जागेन मळ जमीन आसा जावं मातीची आहा ते करताले तशेंच कुमेरी करताले हे लोक त्या जागेन करताले पण कोणाकूच अशी थोड्याच लोकांक मजकीच जमीन मेळ्ळी आहा ती आलवारा म्हणून पण बाकी लोकांक जमीन त्यो पयलीं पासून मेळना तशें म्हणजे तेंच्या नांवार करून मेळना आणि ह्या जमनीक जी सिटीशन 1 आहा ती पयलीं आतां सिटीशन 1 नंबर म्हणून जमीन वळखता पूण पयलीं ती जमीन देवळाचें मळ म्हणजे जें देवूळ आसा जमनीचें ती देवळाचें मळ म्हणून वळखताले तेजे कुशीक खोतीना म्हणून शेत आसा ती खोतीना नांवान वळखता तेज्या वयली जी दोंगराळ जमीन आसा म्हणजे लोकांनी कुमेरी हें तें करताले ती जमीन खोतींच्या आडवण म्हणून वळखता दुसरो मुरमुणे वयलो वाडो म्हणून जो गांव आसा तिची जमीन पयलीं मावळिंगे आनी खोतींच्या आडवण म्हणून वळखता तसोच वयले जे दोंगर आसा तो वयर जे तळ आसा आनी तळप आहा ती वाटपूर सरो म्हणून पयलीं वळखताले पयलीं पासून जाणटे सगळे ह्या नांवांनी ती जमीन वळखताले आतां जेन्ना 72 ते 75 ह्या भितर सर्वे जाली तेन्ना लोकांनी हे जे पयलीं कश्ट करताले आपूण लोक त्या लोकांनी सांगलें सर्वेरांक की आमी पयलीं पासून हांगासर नांगलो पाकोड कुळी ह्यो पिकां काडटा सगळे वयता तेन्ना ही जमीन आमच्या नांवार जे आमी भोगता ती आमच्या नांवार करून दिवची तुमी घरचें नांव म्हणून तर तेंच्यांनी सांगलें कितें सगळे त्या वेळार म्हणपाक लागले हांव आसा हो आमचो पांडुरंग म्हणून तो आसा की तुमचे कडेन कांय कागदपत्र ना ते खातीर आमी तुमच्या नांवार करून घालूंक शकना तुमचें नांव जमनीन पण तरी आतां कांय जाणांचें एन्क्रोचमेंट म्हणून तेंचें नांव घातलें कांय जाणांचें बऱ्याच लोकांची नांवां घातलीं ना त्या नंतर हे जमनीचेर आनी एक त्या पयलीं एक घटना घडली पुर्तुगेजा पासून ती एक सांगवा गांवकार म्हणून मुरमुणे रावता तो आपल्या हुजीर बसा म्हणून ह्यो जमनी भोगतालो जी आतां 67 1 म्हणटात तो दुसरी 74 नंबर सर्वे नंबर 74 म्हणटात तितून जे भाग आसा ते सगळे आपल्या हुजीर बसा म्हणून पयलीं भोगतालो आनी त्या हुजीर बसावन तडपून ह्या हेचेर तो त्या लोकां कडच्यान खंड रुपान कांय हें घेतालो जें वयता कोण तेंचे कडच्यान खंड रुपान हें घेतालो त्या लोकांक जे भितर बसयताले सादारण लोक कुटुंबां सादारण 70-80 म्हणजे सादारण 100च्या आसपास जी कुटुंबां वयताले तेंच्यांनी जर हे जमनीन कितें काजू जावं कांय उत्पन्न केलें आसत जाल्यार हो संभार जावं तेचो चेडो विष्णू गांव करून आहले ते तांकां पिकां म्हणजे काजू जावं अशें घालपाक दिनासले फक्त पिकां काडपाक दिताले पण आतां हुजीर बसा म्हणून कित्या खातीर आनी ती जमीन आनी तो खंयच्या कागदपत्रांनी भोगता तें आमकां खबर ना कोणाकूच किंवा जाणट्यांकूय खबर ना पण तो एक आत्म्या वर्स सो लागले म्हणून तेन्ना तो तांकां खंड दिताले कोण हे आमच्या पयलीं वयता त्या नंतर ही जी सर्वे आयली तेन्ना लोकांक तकल्या भितर आपलें नांव घालपाक तेंच्यांनी नकार दिलो आनी जे लोक खरेंच भितर उत्पन्न केलां आनी कितें केलां तें गव्हर्मेंट म्हणून सगळी जमीन तेंच्यांनी मुखार केली ही जी नांव आहा हांवें जमनीची सांगली ती सगळ्यो जमनी तेंच्यांनी सिटी 71 आनी 74 ह्या नांवान तेणी गव्हर्मेंट म्हणून सगळ्यांक लायली आतां कित्या खातीर सगळें गव्हर्मेंट लायलें तें आमी नकळो कांय गोश्टी आमकां अशें आयकूंक येयलें की मागीर तेंच्यांनी आपलें काम बेगीन करपाक सोंपोवपाक लोकां कडेन चवकशी न करता तेंच्यांनी सगळी जमीन गव्हर्मेंट म्हणून
काम दिली कांय जाणांचे अन्याय जाल्लो आसा भितर कांय जाण मागीर त्या विरुद्ध कडेन आवाज उठयलो त्यानंतर कितें जालें 72 जाणांक म्हणजे 71 जाणांक आमच्या थंय केशव देसाय म्हणून सरपंच त्यानंतर ती मामलेदार आमचो नगरसेवक म्हणून मामलेदार आसलो तेंच्या मार्फत आमी लोकांक ते जमीन दिवची जे कशें तांकां जमीन दिवची म्हणून मागणी केली आनी ते केशव देसाय म्हणून जो आसलो सरपंच तेणी ते मामलेदारा कडेन मांडली ही खबरी हें तक्रार आनी मामलेदारान तलाट्या मार्फत ही जमीन सादारण 71-72 जाणांक लोकांक बऱ्याच सादारण 60-70 लोकांक मापून दिली जी सिटी 7-1 म्हणटा ती त्या वेळार तेणी विष्णू म्हणून तेजो चेडो आसलो शंभा गांवकर तेणी तेजेर केस घातली लोकांचेर सादारण भितरल्या 12 लोकांचेर केस घातली तितून आमच्या वडिलांचें नांव आसलें पांडुरंग शिवलकर तेज्या बापायचें नांव आसलें आनी 12 लोकांचेर केस घालून तेणी कितें केलें की आपले जमनीन घुसोवन ते आपलें पीक नश्ट केलें म्हणजे ते काजू पाकी कितें कितें आसलें तेका उजो घातलो ती केस आमी लडयली बिचोले कोर्टांत नंतर आनी ती आमी मामलेदारा कडच्यान कांय लोकांनी दाखले घेतले की ही मामलेदारान आनी सरपंच तलाटी हेंच्यांनी मापून दिल्ली आहा म्हणून त्यो तेंच्यांनी हें दितकच आमकां ती केस तेजी भायर पडली बिचोले कोर्टांत त्यानंतर ताका चान्स दिलो अपील करपाक सेशन कोर्ट पणजी ही केस तेजी ह्या हेच्या हेकार गव्हर्मेंटान तांकां दिल्ली आसा म्हणजे 1972 दिता निघालो 72-73 सालां आनी ही जमीन जे 13 लोक बसयतात ती तांकां मामलेदारान जावं तलाट्यांनी मापून दिल्ली आसा तेन्ना तेजो अधिकार तेका ना शांबाज गांवकर जावं विष्णू गांवकर केस घातलो तेका ना असो निकाल आमकां दिलो ती केस सेशन कोर्टान डिसमीस केली त्यानंतर जी सर्वे येयली 72-75 सालान ती सगळ्या जमनीची आमची सर्वे जाली ते सर्वेरांनी जेव्हा कोणाचें उत्पन्न हाडलें तेंचे कडेन कागदपत्र ना आनी कितें ना ह्या निमतान ती जमीन सगळी गव्हर्मेंट म्हणून लायली कितें तशी 74 ही सुद्दां कांय लोकांक हें दिलें पण ती सुद्दां गव्हर्मेंटूच म्हणून लायली तेंचे पण खरे लोक हे आमचे पयलीं पुर्वजां पासून ही जमीन कसयताले जे आमचे जाणटे आमचे आजे बापूय बाकीचे जे लोक आहा गांवचे शेजारचे त्या सगळ्या गांवचे लोक त्या मळांनी रोयतात ती खातीर ती सगळी मळां जावन लागली म्हणजे लिपेज जागा अशी कित्याक पापड कुळी रोयता म्हणजे ते फेणून त्या हेजेर ते निवळ करून रोयताले त्यानंतर कितें जालें कशें तो कायदो हो येयल्या नंतर त्यो जे लोक कुंडेरी जमनी करताले त्या जाग्यार तेंच्यांनी काजू आंबे अशी उत्पन्न घेवपाक कॉमर्स केलें म्हणजे लागवड करपाक कॉमर्स केली म्हणजे सादारण ही 75 नंतर म्हणजे सगळी जाल्या नंतर म्हणजे जो कायदो येयलो कशें तरी जमीन त्या वेळार त्यानंतर लोकांनी ही जमीन आपल्या नांवार करची म्हणून कांय जाणांनी एप्लिकेशनां केली आपूण कसयता ती कांय जाणांक त्या जाग्याच्यो ऑर्डरी मेळिल्ल्यो आसात आनी ते लोक ह्या हितूर बऱ्याचशा भागांत सिटी 7-1 ह्या नंबराचेर बऱ्याच भागांत काजू आसा दुसरे 74 नंबर आहा त्या हितून जे भाग आसा त्या हितून सगळ्या हितून कंप्लीट लोकांचे उत्पन्न आसा हें जें उत्पन्न आसा तशेंच सिटी 7-1 हेका कांय भाग दोंगराळो आसा कांय भाग अजुनूय आपल्यालो आसा मुरमुणे वचो वाटो म्हणून आहा त्या वाट्यार तेंचे जे भागांतले लोक आहा तेंच्यो काजू आसा आनी बाकीच्यांच्यो काजू आसा आतां उत्पन्न आसा म्हणटच जेन्ना 67-1 हो नंबर IIT काडलो गव्हर्मेंटान तेन्ना आमकां पयलीं कांय खबर ना पयलीं येवन ते सर्वे करपाक लागले आमी तांकां विचारलें हांवें स्वता विचारलें तांकां बाय हें कशें कितें तर कित्याक ते सांगपाक तयार ना आमकां ही जमीन मापून लायल्या कित्याक ते सांगपाक जाय तर लोकांच्या उत्पन्नाचें कितें तर म्हणलें आमकां तें कांय येना तुमच्या वरिश्ठांक विचारा म्हणजे पयले लोक आहा तुमचे प्रतिनिधी आहा लोकप्रतिनिधी आहा तांकां विचारा म्हणटच त्यानंतर जे आमचे देवस्थान सर्वे आहा तेची पयलीं दोंगरार मापली तेन्ना नंतर सकयल आयले तेन्ना देवळाचे कुशीची जमीन मापपाक लागले तेन्ना हांवें स्वता दोन विचारलें तांकां कशें कितें करता तुमी हें आमचें देवूळ हें सोडटलें काय कितें
काय आमकां देवळां जाय ती जमीन सोडटल्या काय कितें तरी तेन्ना आमकां सर्वेयरांनी नकार दिलो सांगपाक पण आमी कितें केलें देवस्थानान हांव सेक्रेटरी म्हणून कमिटीचेर आमचे जे ट्रस्ट आसा स्थापन जालें आहा 2001 सालाक त्या हाजेर हांव सेक्रेटरी आसा ह्या आनी दुसरो आमचो अध्यक्ष आसा तेंच्या मार्फत आमी आमची जी जमीन तेंच्यांनी भितर नंबर घातले देवळाची जमीन तेंच्यांनी तेन्ना तरी 2006 सालाक आमी गव्हर्मेंटाक म्हणजे कलेक्टराक लेटर केलें आनी आमी एक प्लॅन काडलेलो प्रायवेट त्या प्लॅना प्रमाण आमी तें लेटर 2006 सालाक कलेक्टराक दिल्लें आमी ही जमीन आहा ती आमकां देवस्थानाक दिवची म्हणून सादारण 41,000 स्क्वेअर मिटर आहा ती पण तेन्ना जेन्ना हे सगळे करून फाटल्या वर्साक येयले तेन्ना आमकां ह्या विशयी तेंच्यांनी कांयच म्हायती दिवना पण दिना त्या नंतर आमची देवस्थान कमिटीची जनरल बॉडी मिटींग जाली ते मिटिंगेक सादारण 136 लोक आसले तेन्ना असो एक ठराव लोकांनी मांडलो की देवस्थानच्या लागीं तेंपाचे नंबर घातल्या जल्म देवस्थान ते तुमी तेंकां सर्वेयरांक विचार म्हणजे पयलें गव्हर्मेंटाक विचारचें कलेक्टराक तुमी हें करचें एप्लिकेशन करचें तशेंच आमची पंचायत आहा तेंकां लेटर करचें की आमची देवस्थानची जागा सोडून तेंकां IIT बद्दल कितें करूंक लावचें आनी आमकां IIT ह्या बद्दल कितें येता कशें कितें IIT म्हणजे कितें हें कळचे खातीर ग्रामसभा आपोवपाक पंचायतीक लेटर दिवचें म्हणून तेंच्यांनी आमचे मिटिंगेन ट्रस्टाची जी मिटींग आसली देवस्थानची ते मिटिंगेन ठराव पास जालो आनी ह्या ठरावाची परत आमी 19 नोव्हेंबर 2019 ह्या दिसा आमी पंचायतीक दिली आमची देवस्थानची जागा आसा IIT खंयची जागा घेता कशें घेता आमकां कांय खबर ना आनी तुमकां ह्या विशयी जर IIT विशीं कितें खबर आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगचें अशें आमी तेंकां एका पत्रान हें केलें दुसऱ्या पत्रान अशें केलें की ह्या बद्दल IIT बद्दल जर तुमकां म्हायती आसा जाल्यार तुमी सांगची तशेंच वयर वरिश्ठ कोण आहा ते IIT बद्दल लोकांक म्हायती दिवपाक IIT म्हणजे कितें IIT कितले जमीन घेतले कशें कितें करतले ह्या बद्दल म्हायती दिवपाक तुमी ग्रामसभा आपोवची अशें आमी पंचायतीक लेटर दिली म्हणजे 19 नोव्हेंबर 2019 सालाक 19 दिसा पण तेजें आमकां कांयच उत्तर दिवना कोणाकूच कांय सांगलें ना आमचे प्रतिनिधी आसा म्हणजे ग्रामपंचायतीन आमचे पंच आसा सरपंच आसा दुसरे आमचे प्रतिनिधी हितूर त्या हितूरूच लोकांच्या काळजीचेर दुखून आहा आनी बाकीचे सिटीच्या मनांत रान आसा पयलीं ते 71 पयलीं लोक त्या हितूर सुद्दां रानान कुमेरी व्हरून रोयताले पण आतां त्या नंतर रोयना म्हणजे 1972 साला नंतर कोणी त्या हितूर कुमेरी रान आहा तितूर रोयना पण लोकांनी बाकीच्या भागांचे आपूण कसयताले तितून आपूण काजू हें तें लागवड केली त्या लागवडी बद्दल आमकां आज पर्यंत तुमची हे आमी भितरसून उगयटले ह्या लोकांची जमनीची ते उगयटले ते आनी कितें करतले हें आमकां कोणीच कांय म्हायती दिली ना म्हणटच हें IIT म्हणजे कितें हें लोकांक आमच्या जर विचारलें खेड्या पाटेच्या कांय ठरावीक लोकांक सोडलें तर IIT म्हणजे काय खबरच ना म्हाका सुद्दां सांगण्याची गोश्ट म्हणजे IIT म्हणजे कित पर्यंत शिक्षण खंयचें शिक्षण ती म्हाका सुद्दां खबर ना म्हणटकच आमचें अशें म्हणणें आहा आमी आंदोलन केलें कित्याक ह्यो जी उत्पन्न आहा त्या विशीं आमकां लोकांक कांय सांगलें ना तेन्ना आमी हो प्रस्न फुडें व्हरोन हे आमचे जे लोकांचे जे जमनी आसा किंवा आहा त्यो कशेल्यो जमनी आहा त्यो लोकांक मेळोन कितल्यो तरी गव्हर्मेंटान दिवच्यो कितें तसो गांव सुद्दां आमचो जो आसा मेलावली शेर हो गांव सुद्दां कंप्लीट सरकारीच आसा पण इतकी वर्सां जालीं आमी स्वतंत्र जावन जाल्यार म्हणजे सादारण 60 वर्सां म्हणजे 59 वर्सां जालीं जाल्यार ह्या हितूर आमचे प्रतिनिधी आहा तेणी ही जमीन जी गांव वसल्या दोडाव गांव आहा तितूर सरकारी जमीन वसलेलो आसा शेळगांव तर कंप्लीट सरकारी जमीन वसलेलो आसा कितें पूण ती मेळोन दिवपाचो कोणीच प्रयत्न केलो ना कोणीच आमकां जरी आमी लोकांनी फुडें आवाज उठयलो जाल्यार त्या बद्दल तेका कांय सांगप ना कितें ते खातीर आमकां कसलीच सवलत मेळना लोक घरां बांदतलो पंचायतीतून लोन मेळना बँकेचे लोन मेळना कसलेंच लोन मेळना दुसरें काळजी लोकांची आसा कृषी हेच्या मार्फत आतां बरेचशे फॅसिलिटी गव्हर्मेंट जाहीर करता पण त्यो लोकांक घेवंक मेळना जी सबसिडी आसा आनी कितें आहा ती घेवंक मेळना कित्याक जमीनूच नांवार ना जाल्यार उत्पन्न आसा दिसता उत्पन्न सगळें आसा पूण ती नांवार करून दिवपाची जावं हें करपाची त्या विशयी कोणूच आमचो प्रतिनिधी खंयचोच कांय उलयना तर आमकां आजून पर्यंत लोकांक कांय सांगलेलें ना ते खातीर आमी हे तरी आमची पिकांनी आसा गांव आसा बाकीचे आहा तें
आमकां दिवचें लोकांक मेळोन मेळचें हे खातीर आमचो प्रयत्न आसा. पण ह्या प्रयत्नाक आमच्या गोव्याच्या खातीर आमचेर बरोचसो दबाव हाडटा. कितें आतां जें सरकार आसा त्या मार्फत आतां अशें जालें जेन्ना आमी ह्या वर्साभराक चळवळ चालू केली तेन्ना फाटल्या म्हयन्याक 2 म्हयन्या पयलीं आमचे जे लोक आसा बाकीचे सर्वीसेक लोक आसा गव्हर्मेंट तांकां बरेच कडेन बदल मारले तेंचे की ह्या तरी तुमी चळवळ करून दिलीच कशी तांकां. कोणाचे काणकोण मारले कोणाचे सांग्यार मारले अशें म्हणजे अर्जंट बदल्यो की आज तांकां ऑर्डर दिली जाल्यार फाल्यां कामाक उजो जावंक जाय नाजाल्यार ताका सस्पेंड म्हणून अश्यो ऑर्डर दिल्यो. कांय जाणांक आमी जे प्रतिनिधी आसा दिवाळाचे हे जावं बाकीचे लोक आसा ह्या हितूर येताले तांकां फाटल्या म्हयन्याक पुलिशे मार्फत आमकां लेटर धाडून आपोवन येले आनी आमकां सांगलें तुमकां हें कांय घेवंक घालचें ना. आमी तांकां विचारलें तुमी हें लेटर जें आमकां धाडना बाकीची आपयल्या पुलिशेन तें कोणी कितें कंप्लेंट दिल्ली आसा तें आमकां सांगचें म्हणून. जाल्यार ह्या हेजेर इन्स्पेक्टराचें उत्तर ना. तुमकां आपणाक कळ्ळां आमचे पळय लोक आसता तेंचे मार्फत आपणाक कळयलें आसा ते खातीर तुमकां आपयल्या की मिटींग घेवंक मेळना. 144 कलमां असो चालू आसा आनी लॉकडावन आसा ते खातीर तुमकां मिटींग घेवंक कसली मेळची ना तुमकां आवाज हें करूंक मेळचें ना म्हणून तेणी सांगलें. तेणी आपले पद्दतीन सांगलें. पण आतां जर काळ पळयलें जाल्यार आमचें हांगा सगळें वचून दवरपाचेंच हें आमकां ह्या विशयाचेर कोण सांगपाकूच तयार ना. IIT म्हणजे कितें कितली जमीन वयतली कितली इन्व्हॉल्वमेंट केला जमीन सरकारान घेवपाची केल्या ज्यो काजू आसा ना बाकीचें पीक आसा तांकां तेंची वेवस्था कितें तांकां लोकांक जमीन जाय ती मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न जातलो काय कितें हे विशीं कांयच आमकां म्हायती ना. बाबा कडेन कांय लोक गेले तो म्हणटा तुमकां सगळ्यांक सर्विसे दितलो हांव हें दितलो ही शाश्वती कित्याक वचून आनी सर्विसे जे जाणटे आसा हे एक भुरगो कोण शिकला सर्वीस दिवंक शकता मान्य म्हाका. पण जी जाणटी आसा ती काशी आसा तेजी सादारण 2 एकर जावं 2.5 एकरां त्या हेजेर ते वर्सांसून एक 10-20 हजार मेळयता कितें आनी ताका आदार कांयच ना ताका तेणी कितें करपाचें. तेणी जो काजू दिला जाल्यार ताका आनी आदार दिवंक ना. अशी परिस्थिती सद्या त्या गांवची जाल्ली आसा. दुसरी गजाल ही जी IITचे आतां तेंच्यांनी सर्वे केल्या ती गांवांक सामकी तेंकोनूच आसा. जर ही सर्वे प्रमाण तेंच्यांनी फाल्यां सकाळीं कुंपण घातलें सगळे जागेर जाल्यार गांव जो आमचो आसा ताका खंयच हालचाल करूंक मेळना. शिळगांव जो आसा ताका तर अजिबात हालचाल करूंक मेळना. बाकीचे गांव सुद्दां तीच परिस्थिती. मुर्मणे गांवांत तीच परिस्थिती आनी मुर्मणे गांवांत वयलो वाडो म्हणून आसा ताका तेंकोन ही सीमा येता आनी सबंद ताका फाल्यां IIT म्हणजे ते भायल्यान कंपाउंड घालतले असो आमचो तरी कित्याक भायले जी IIT आमी आयकलां आमी पळयता केन्ना टीव्हीचेर रेडिओचेर तेन्ना आमकां तेंच्यांनी कंपाउंड घातलें दिसता आनी दरवाजे दवरून लोकांक मागीर भितर सरपाचें आसता. पण ह्या विशीं आमकां कांयच म्हायती ना. म्हणजे फाल्यां जर ते कंपाउंड घातलें तर कंप्लीट जावं आमचें जणू कितें आमचो गांव सरकारी म्हणजे आमी खंय तरी गांवांनी उठोवन पळोवपाचें काय कितें. जेणी पुर्तुगेजान सुद्दां आमकां धांवडलें ना. हे जमनीन रोवपाक दिलें पयलीं पासून जे पुर्वज आसा तेंच्यांनी आमकां रोवपाक दिलें. आमची ही लोकशाही आसून हें कितें हें लोकशाही नासलेल्या ही परिस्थिती सद्या जाल्ली आसा. कितें हे हेजेर आमी कितें करता की लोकांचें जें हें आसा तें तरी जायते मेळोवन दिवचें. IIT म्हणजे कितें IIT कितली जागा व्यापतले ही लोकांक म्हायती दिवची कितें ते खातीर आमी हें केलां की IITच आमकां नाका. ही जर तुमी आमकां कांयच म्हायती दिना आमकां IITच नाका. आतां आमचो सगळ्या लोकांचो असो हें आहा हेतूर आहा की सगळ्यांचे विचार आहा की IIT म्हणटा ती आमकां नाका हांगा कितें अशें हें जाल्लें आसा. मला सांगलें तुमी IIT कितें सुरमंदर सांगलें जाल्यार तुमी परमिशन दितले ना आमी सद्याचे परिस्थितीन ते आमी दिवपाक येना. खंयचे बेजीचेर तुमी नाका म्हणून सांगता. आतां पयलीं जर तुमी सांगलें कितें आमकां कांयच कळोंक ना आमी कांयच नकळो IIT म्हणजे कितें फाल्यां जर गोवोरमेंटान चिंतलें बाबा एक गांवकारांक सगळें आपयलें फलांनी बाबा IIT म्हणजे हें म्हणून सांगलें जाल्यार तुमी तरी दिवचे ना. म्हणून तुमचो मेन हेतू IIT ओपन. आता अशें जाल्लें आसा की IIT ह्या जाग्यार अनेक झाडां लागलेलीं आसा. कांय म्हटल्यार लाखभर झाडां आसा आनी लागवड आसा 50,000च्या वयर झाडां लागवडीची झाडां. सो अशें जालें आसा की तुमकां आतां दाखोवपाक सोदताले आमी खरें की जो रिपोर्ट तेंच्यांनी केल्लो आसा IITच्या मार्फतान तेंचे नोडल ऑफिसर म्हणात किंवा तेंचे ऑफिसर्सान आनी तेंचे स्वताच डिरेक्टर वचून तेंच्यांनी रिपोर्ट केल्लो आसा एलॉंग वीथ साउथ कलेक्टर नॉट फ्रॉम नॉर्थ
सावथातल्या कलेक्टरा घरा यांच्यानी विच इज एब्सोल्युटली रॉंग आय थिंक. हे नॉर्थ आमकां लागता, सावथ लागना. आणि तेंच्यांनी ते रिपोर्टान बरयतात, MHRDन रिपोर्ट मागला की एखादे कितें प्रोजेक्ट करता रिपोर्ट दिवचो पडटा, तो टोटली फॉल्स आसा रिपोर्ट. तितून तुम्ही पळोवंक शकता की हांगा म्हणटा ते पार्टली हिली पार्टली फ्लॅट आणि ताज्या नंतर म्हणटा की जो रिपोर्ट आसा न्ही तो तुमकां टोपो शीट आसता न्ही, टोपो शीटाचेर पळोवपाक मेळटलें. एखादे ही टोपो शीट तुम्ही पळयली, ही टोपो शीट पळयली, दिस इज इंडियन सर्वे आसा न्ही ताजो टोपो शीट हो. तर तितून सरळ बरयलें आसा डेन्स मिक्स्ड जंगल आणि ताजो जो हांगा जो आसा ते कळटा की कशी स्लोपी आहा ती. हे पळयल्यार ते सरळ कळटा की जो रिपोर्ट केला हांच्यानी हो टोटली मॅन्युप्युलेटेड आसा. आमच्या गावाक फसोवपाची तयारी केल्ली आसा, दिशाभूल करता आमची. आणि ताज्या नंतर मागीर थंयसर इवन बरयलें आसा की रिपोर्टाचेर तुमकां गजाली सांगता सद्याक की अंडरग्राउंड वॉटर अवेलेबल येस म्हणटा ते, वॉटर क्वॉलिटी गुड. पण जेन्ना तांकां विचारलें की डेप्थ खबर आसा तांकां खबर ना म्हणटा. हे कशें? आणि ताज्या नंतर ते म्हणटा की रेन वॉटर स्ट्रीम्स नियर म्हणटा. एखादे आतां डोंगर आसा डेन्स जंगल म्हणटा, सगळ्यांक खबर आसा की थंयसर रेन वॉटर ऑब्वियस आसतले, स्ट्रीम्स आसूंकूच जाय. आणि ती आसाय बीन ह्या आमकां खात्री आसा आनी आमी हेची स्टडी केल्या. विदाउट स्टडी आमी कांय सोडोवपाक सोदनाशिल्ले कित्याक गव्हर्मेंटान आमकां एक गजाल सांगूंक ना, आमच्या जे स्थानीक MLA आसा तेणी आमकां एक गजाल सांगूंक ना. म्हणटकीर आमकां RTI मागच्यो पडल्यो, ताज्या खातीर काही टायम लागलो ड्राफ्ट करून मागपा खातीर. आणि ते मागल्या नंतर आमकां हे गजाली कळ्ळ्यो. आणि इवन तांच्यांनी म्हटलं की वॉटर बॉडीज ऑर वॉटर लॉजिंग नील म्हणटात. म्हटल्यार हातून येता की जी पेरेनियल सोर्सीस ऑफ वॉटर असतात न्ही ते नील म्हणटात. बट आमचे कडेन आमी जे आतां आमी स्वता भोंवले त्या रानान जी 13 लाख स्क्वेअर मीटर आसा न्ही, एरिया आसा टोटल एक्चुअली 13,81,225 स्क्वेअर मिटर्स. ही मोस्ट ऑफ दी एरिया आमी भोंवली आसा 67/1 येता ती. आणि तातून 8 पेरेनियल सोर्सीस ऑफ वॉटर आसा, स्ट्रीम्स आसा आणि बांय आसा. ह्यो सगळ्यो आतां पळयल्यार स्प्रिंग्स आसा आनी बांयो आसा. हाज्या नंतर तुमी DCFाचे आतां तुमकां सांगलें तेंच्यांनी नील म्हटला म्हणून, फॉरेस्ट नील म्हणटा ते, फॉरेस्ट बीन ना म्हणटा प्रॉपरली. बट मामलेदाराचो जो रिपोर्ट आसा जो 19/08/2019 रिलीज जालो, मामलेदाराचो रिपोर्ट, तितून तिणें बरयला की ट्री कवर मॅक्सिमम एरिया कवर्ड विथ फॉरेस्ट ट्रीज हायलायटेड आसा, तुम्ही पळोवंक शकतले. हांव तुमकां ही कॉपी मेळटली दिता. मॅक्सिमम एरिया कवर्ड विथ फॉरेस्ट ट्रीज म्हणटा. एखादे मामलेदार समज म्हणटा म्हटल्यार तेंच्यांनी स्वता येवन हांगा थंय पळयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी तो रिपोर्ट दिल्लो आसा. आणि इवन चीफ टाउन प्लॅनर आसा न्ही ते म्हणटा की मेजर portion of the land is falling under orchard natural cover and no development slope. There no development slope म्हणटा तिसर कन्स्ट्रक्शन करपाक एक्चुअली दिनात परमिशन. बट हाका द कॉन्ट्रडिक्टरी टू दिस DCF says की not a notified government does not figure in the list of survey. आता हो कितें म्हणटा की हाजो रिकॉर्डा प्रमाणे आणि स्वतः पळयला तितून की म्हणटा की ऑफिस रिकॉर्ड इट इज म्हणटा तो ह्या ऑफिसरा बद्दल म्हणटा आणि स्वतः पळय तेणी कांयच सांगूंक ना. म्हटल्यार DCF सुद्दां आमचो हांगा फॉल्स रिपोर्ट दिता. आणि आता तुमकां खरेंच सांगपाचें म्हणटा आमी कित्याक एक्चुअली नाका म्हणटा की आमच्या गांवाची सेंटिमेंट जाल्लेली आसा. कित्येक वर्सां जाली आमी थंयसर म्हटल्यार ते रान आमी बाळगिल्या, आमी स्वताच ते आमच्या आज्या पणजांनी रान केल्लें आसा. आता हे आमचे वरिश्ठ लोक आसा हेंच्यांनी पळय केल्लें आसा, तेच्या फुडें आमी करतले आनी आमचे फुडले जनरेशन करपाक सोदता, ते रान बाळगोवपाक सोदता. एखादें रान सोडून सगळेच कडेन कॉन्क्रीट जंगल करपाक लागले जाल्यार ह्यो ऑक्सिजन आमकां जो जाय, ह्या जीव जंतूक जे खरे घरदार जाय ते तांकां खंय मेळटले, हो प्रश्न जावन आसा. त्या येवजी आमचो स्थानिक MLA आसा तेणी लेटर केला 28/8/19. लेटरान कितें म्हणटा तो की तुमी फक्त ते 9 लाख कित्याक घेता, ह्या IIT खातीर तेणी लेटर केला, फक्त 9 लाख स्क्वेअर मिटर कित्याक घेता तुमी, टोटल 13 लाख आसा ते 13 लाखूय घ्या म्हणटा. म्हटल्यार हो जो आतां आमचो MLA आसा मिस्टर विश्वजीत राणे म्हणटा तो म्हणटा की आदी तेणी कितें म्हटलें की 13 लाख घ्या आनी आतां जेन्ना आमी मातसो कितें आवाज करपाक लागलो सगळ्यात फर्स्ट आमचो दबाव वाडलो, आमकां तेणी पुलिसाच्यो अशी नोटिसीस काडल्यो
बाकीच्या लोकांक तेंच्यांनी हॅरेसमेंट म्हणून ट्रान्सफरी केल्यो, काही लोकांक तेंच्यांनी इवन कॉलाचेर आयले हॅरेसमेंट. ताजे नंतर आतां म्हणटा की देवळाचो कितें जागो सोडटा, कितें घरा मातशें सोडटा आनी कितें सोडटा. म्हटल्यार ताका पयलींच्यान खबरूच नाशिल्ली की हो जागो कसो आसा. आतां जेन्ना आमी आवाज करपाक लागल्यार ताका कळपाक लागलें. म्हटल्यार ह्या MLA आनी ह्या ऑफिसरांनी गांवाचेर जो ग्राउंड स्टडी म्हणटा पळय तो केन्नाच करूंक नाशिल्लो. एक सर्वेमेंट पळयलो गव्हर्मेंट लँड लागला घेतलो. तशें आसनात न्ही. गव्हर्मेंट म्हटल्यार कोण? आमीच पब्लीक गव्हर्मेंट आनी पब्लीक इटसेल्फ इज अ मेकिंग गव्हर्मेंट. आणि आम्ही जे पूर्वजा त्यांच्यानी ती जमीन राखून दवरलेली आसा न्ही वसाहत करून. कितली लोकसंख्या आसा गांवांत? ओव्हरऑल आमच्या पंचायतीत 2500 लोक आसा. म्हणजे 2500 लोक आसा थंयसर. आनी घरां म्हटल्यार मोर दॅन आतां सद्या रिपोर्टान सांगलां कितें, तुमकां रिपोर्टूच सांगता, रिपोर्टा बद्दलूच सांगता. तेंच्या रिपोर्टान सांगता फक्त 70-80 घरां आसा म्हणून. जेन्ना 2500 लोक आसता 70-80 घरांत केन्नाच रावंक शकना. सगळ्यांचो विरोध आसा काय लोक इलेक्ट आसात, काय लोक इलेक्ट आसात? सगळ्यांचाच विरोध आसा. सगळे लोक सध्या विरोध करपाक लागल्या की कित्याक हो आमकां प्रोजेक्ट आसा. इनिशियल तर जेन्ना आमचे पंचायती थ्रू तांकां मागिल्लें की बाबा हें कितें आसा तें कळयात म्हणून, तेन्ना तेंच्यांनी कांयच उल्लेखच करूना हाजो, अजून पर्यंत करूंक ना. आनी जेन्ना आतां आमी गांवच्या लोकांनी जेन्ना स्टडी केली हाचेर आनी प्रयत्न केले की एक्झॅक्टली IIT कितें हें जाणा जावन घेवपाचें आनी आमी लोकांक समजुपाक लागले. एक गांवांत गेले, दुसऱ्या गांवांत समजिल्लो, तिसऱ्या गांवांत समजुपाक वयताच आमकां सगळ्यांक तेंच्यांनी प्रिकॉशनरी क्रिमिनल एक्ट म्हणून नोटीस काडल्यो. ते पळयात ह्यो नोटीसी आसा त्यो. अशें करून नोटीसी काडपाक लागले आनी ह्यो रेग्युलर जाल्यो. आनी काल जाल्यार अशें जालें की आतां आमी एक तुमचे सोबत प्रेसाक घेवन एक प्रेस आउट करपाक, कॉन्फरन्स आउट करपाक जालें, आमकां उबारून घेवन गेले. ही कालची खबर आमी 3 जाण आशिल्ले, आमकां 3 जाणांक उबारून घेवन गेले. तर ही लोकशाही काय हांगा डिक्टेटरशीप चलता, डेमोक्रेसी काय डिक्टेटरशीप हेच आमकां समजना खरेंच. आमी गांवचे लोक खरेंच म्हटल्यार कितें म्हणून करून रावपाचें? दबावान रावपाचें, भिवून रावपाचें, काय म्हणजे डेमोक्रेसी म्हणून सुशेगाद आपण बऱ्या भशेन उलोवन दिवपाचें? आमचो फंडामेंटल रायट्स म्हणटा आमी तो आमचे कडल्यान सामको ओडून काडलेलो आसा. ताका खंय तरी चिरडून उडयल्लो आसा. आमकां रायट्स म्हणटा हे मेळत ना आमचे केन्नाच. रायट्साचेर जेन्ना उलयता आमचेच MLA म्हटलं की त्यांच्या वडिलांनी म्हणे की त्यांच्यानी हांगा कितें कितें म्हटल्यार कितली वर्सां जाली ते हे आशिल्ले CM आशिल्ले, तांकां सुद्दां तेंच्यांनी सुद्दां तेन्ना लक्ष दिवना की बाबा हे 70चे लोक आसा तांकां तेंचो मान दिवचो. आमच्या 70 लोकांचो डेव्हलपमेंट म्हटल्यार कितें? आमचो जागो आसा आमच्या नांवार करून दियात. डेव्हलपमेंट कित्याक फक्त कॉन्क्रीट जंगल केलें म्हणून डेव्हलपमेंट जायना. आसा तितून आमकां भोगून घेवचें पडटा सगळें. गांवांत कंपनी सरकारी आसल्या कारणान आमकां ते पंचायती कडेन लेटर केलें आमकां कितें करून दिया आनी कितें ते बँके कडेन. जाल्यार ते म्हणटा तुमी तें जमनीचें कागदपत्र हाडात घराचें ह्या जें घर जमनीन तुमच्या नांवार आहा जावं जमीन तुमच्या नांवार आहा कागदपत्र घेवन या म्हणून. त्या शिवाय आमी कांय दिनात दितात. बँको तीच म्हणटा ना, पंचायत सुद्दां कांय गोश्टी तशेंच हें करतात. आतां ह्या बद्दल सुद्दां आमी पंचायतीक विचारलें, IIT विचारलें, ते म्हणटा आमकां कांयच खबर ना. तुमचो पंच हय पंचायत आसा पण सगळे पण आमच्या सोबत येवपाक लागलेले आसा. आधी असो तांकांय दबाव आशिल्लो. तशें तुमकां म्हटलेलें की आमच्या गांवच्या लोकांक ट्रान्सफर करपाक लागले, तशें तांकांय कितें दबाव येवपाक लागलेलो. पूण आतां जे आमचे एकवट पळोवन सगळ्यांचो एकवट पळोवन ते आमच्या सोबत रावपाक लागलेले आसा. 1971 सर्वे जाल्लो पळय, ते टायमार तूं कशें तेजी जमीन म्हणून हांगा पास केल्लो गव्हर्मेंटान, तेन्नासून तुमी परत कित्याक करूंक ना? आमी त्या वेळार तो प्रयत्न केलो. शशिकलान हें हाडलेलो पळय तो कायीन हाडलेलो आनी तेन्ना मुखार मंत्री आशिल्लो. आनी थंय नगरसेवक आसलो जो मामलेदार. आनी त्याच वेळाचेर कितें जालें, तेन्ना ही जमीन कशी जावपाची, पण ती जमीन ह्या आतांच तेणी म्हटलें की शंभा गांवकर ह्या गांवकार जो आसा तेज्या हातीखाल म्हणजे तेजी हुजूरप आसा आनी तेज्या अंडर आसली, तेजो वर्चस्व हे जमनीचेर आसलो. हांव ल्हानपणा पासून म्हणजे 1968 ह्या सालान थंय काम हें जॉब बी सगळें करून नाचणो, पापड, सावो हे पीक काडटालो.
तुळी असे प्रत्येक मनीस आमच्या गांवांतले जे हे लोक आसा ह्या स वाड्याचे ह्यो कितें करताले कास करताले कास करून तेजेर जगताले कास म्हणजे तुमकां लक्षात आयलें कास कास म्हणजे म्हणटा कळटा काही जमीन अशी हे करप नांगरप हे करप लेपेत करप आणि तितून काकोड नाणो पयलीं कुळीत ताका रोयताले आमी कास म्हणटात. पयलीं कुळीत रो दुसऱ्या वर्सा त्या जाग्याचेर नाचणारो तिसऱ्या वर्सा पाकड रो आनी चवथ्या वर्सा सावो रो आनी जर उतार भाग आसा दोंगर भाग आसा जाल्यार त्या पयलींच्या वर्सा थंय एक चुडयेचे भाग आनी दुसरे डोंगरे भाग अशे रोयताले. हांव स्वता रोयले लोकांनीच रोयला अशें न्हू. तेजें पीक बेगीन मेळटा म्हणजे ते बाबा बेगीन जातालें. चवथीक तेजें पीक मेळटालें म्हणून ते रोयताले. हे पीक चालू असताना चालू एका जाग्याचेर प्रत्येक मनुष्य प्रत्येक कुटुंब कितले 4 वर्सां कसयतालो आनी तेच्या नंतर दुसरो भाग म्हणजे पयलीं एक हे कुळीत रोयलो काय दुसऱ्या वर्सा दुसरे कडेन कुळीत रो अशें सगळीं मळां आसलीं त्या झाडां नासलीं थंय जास्त किंचीत झाड म्हाज्या ल्हानपणांत म्हणजे सादारण 68-69 पयलीं तेच्या पयलीं संपत मळां आनी इतले हे वचयता आसतना लोक जर काजी घातलेल्यो त्या आयज मोठ्यो खूब काजी आसल्या म्हणजे व्हडली हें आसलेली पण थंय काजी घालपाक फक्त तेजो आसलो आमी प्रत्येक जाण तेका हें दिताले बाळणी करूंक येतालो तो पीक जाली काय बाळणी करूंक यो नागल्याची बाळणी गेली काय तेका जे कितें तेजो चवथो वांटो कितें दिवपाचो तो खंड ह्या खंडा रुपान तेका दिताले कोणाक विष्णू घालता तो तेका दिताले आनी तो व्हरतालो आनी तेच्या नंतर जर आमी काजी घातल्या दुसऱ्या वर्सा तो जाळून उडयता कशी परिस्थिती तेजो एक भाव तो जाळून उडयतालो उजो घालतालो मळा कारण तेजोच हक्क न्हू आमचो थंय हक्क काय नाशिल्लो म्हणजे तेजो हक्क कसो तो आमी म्हणतो, पण तो उगीर बसवना आपलो जर हक्क कसा म्हणून तेजो हक्क आसलो त्या हेजेर तो जाळून उडयतालो म्हणून प्रत्येक जण कितें करताले आपणाक हे पीक काडून लावल्या बरोबर नाचण्याचें आनी हेजें आनी हें लावल्या म्हणून थंय हें लायनासलें कांय वर्सांनी मागीर कितें जालें थोडी हे जे हे आनी मागीर म्हाका कळोन येयलें की थंय आमची पयलींची पुराजांची जागा आसा म्हणून आनी ते हेका लागून हांवें ते प्रत्यक्ष पळयले आमचे आनी बंद केले मागीर केशी जाली तेची आनी केशी जावन फायनल जावन मागीर आतां तेणी सांगलें ती केशी तीच केस आमची केशी म्हाज्या 1975 त्यो सगल्यो आमची भावी जाल्यो. भावी जाली तेन्ना आमकां उजगांवकारांक एक लोक भिवून एडवोकेट भितर दिलो. जावना फक्त आमी 4-5 लोकांनी ना, केस तेन्ना केली. दोगूच जाण आसल्या तेजो बापूय म्हाका सपोर्ट आसलो आनी उजगांवकारान जेन्ना आपलो एक गव्हर्मेंट हें दिलो एडवोकेट दिलो नाल्यार आमची परिस्थिती नाशिल्ली तेच्या वांगडा हें करपाक कितें करपाक ते कोर्ट खेळपाची हें नासलीच त्या वेळार तेन्ना हो कोर्ट जावन मागीर आमची फायनल जाली केस आनी तेच्या नंतर जेन्ना कशें त्याची जमीन हो एक कायदो काडलो उजगांवकार बी आसता ताई आसली त्या वेळार आनी ह्यो जमनी चडश्यो आमकां केशव वाटा म्हणटा तेणी आनी बांदोडकारान दिल्ल्यो खुद्द म्हाका सुद्दां दिल्ली ती बांदोडकारान दिल्ली स्वता उजगांवकार सुद्दां त्या वेळार एक फावट येयल्लो थंय जमनी वाटपाक घेवन आनी दी म्हणून आनी ते नगरसेवकारांनी मसूरकार म्हणून तलाटी आसलो नगरसेवक मामलेदार आसलो तेणी दिली आनी कांय वर्सांनी हे पळय अश्यो जमनी आसा त्यो नांवां करपाक जायना थोड्यांच्यो सर्वे डिपार्टमेंटान मागीर सर्वे जेन्ना 72 आनी 75 ह्या सालान जाली त्या वेळार थोड्यांची नांवां पडली एन्क्रोचमेंट म्हणून पण त्या एन्क्रोचमेंट शब्दाचो अर्थ आमकांच खबर ना जाल्यार आमच्या बापायन तरी खंय पयलें आसतलो कारण तो एन्क्रोचमेंट शब्द हो आमच्या मिनिस्टरान तरी त्या वेळार आमचो प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसलो मागीर तेका तरी कळोंक जाय आसलें आमच्या सत्तरीच्या लोकां खातीर तेणी तरी कितें पडलें हांव एक दीस असोच गेलो म्हाजी हे जमनीचें प्रकरण घेवन म्हणजे केस घेतले हे केले आनी फायल बी केले आनी नांवां जावची म्हणून म्हापसा अपील केलें कलेक्टराक तलाटा मार्फत आनी जेन्ना म्हापसा गेलो तेन्ना हांव परत जाल्यार पळयल्यार थंय एक नार्वेकर म्हणून कलेक्टर आसलो आनी तो कलेक्टर 70 थंय सर्वे करपाक गेलो
सर्वे डिपार्टमेंटान आपलो आणि ते सर्वे केली करतालो तो हांव तेज्या बरोबर 2 वर्सां काम केलें थंय पळयलें वळखतालो हांवें तेणी म्हाका वळखलो सांगलें आनी म्हणलो मागीर आपूण सगळे आमचे अशें हांगा जसो तशेंच लोक तूं आसलो प्रत्येकाची केशी आसल्यो जाल्यार मागीर म्हाका आपोवन येयलो तेणी आपल्या आनी विचारलें सांगलें की ही जर तुमची जमीन तुमच्या नांवार जातली जाल्यार एकूच उपाय म्हणालो प्रताप सिंग राणे तुमच्या ग्रामान जर खाशान जर आमच्या सायन मारी तेन्ना मुख्यमंत्री आसलो तेज्या हातीर आसा तेणी जर केलें आपूण आज पर्यंत सुखी उरतले आहले त्रासान उरचे नासले सुखी उरतात त्या वेळार जर तेणी ते सायन मारून आमकां जमीन दिली जाल्यार आमी खरेंच तेजेर कितें तरी मोबदलो लागलो पण आज पर्यंत आमकां त्या हेजेर तसो जाला आनी तेज्या उपरांत मागीर कितें जालें कोण भितर करताले कश्टम म्हणून हें करिना मागीर सर्वे हें जाल्या नंतर लोकांनी ताजी हें तशेंच ताजी जमीन जाल्या नंतर मागीर ताजी घालपाक सुरवात केली आनी आज पर्यंत लोक तेजेर जगता काजीचेर पण त्या काजीचेर जगता जर आयज जर त्या सगळ्याच लोकांची काजी पळयली आतां 74 आनी कितें खूब आसा ते एरिया भयंकर तितकी जर जमीन गेली जाल्यार सगळ्या लोकांच्या पोटार पांय पडलेला म्हाका म्हणून आमी म्हणटा तुमच्या प्रश्नाचं उत्तर सरळ आशिल्लो की आमचे गांवचे लोक आशिल्ले न्ही आनी सोपय आतां जो विश्वजीत राणे आहा आमचो एमएलए त्यांचो बापूय तेंच्यांनी आमच्या नांवार करून घेवंक जाय आशिल्लें डेव्हलपमेंट खरो जो म्हणटा पळय 70 आपण डेव्हलपमेंट करून घेतलो तो होच डेव्हलपमेंट आशिल्लो आमचो डेव्हलपमेंट आमच्या 70 फक्त आमच्या नांवार करून दिवपाचें आशिल्लें न्हय की बाबा चल तूं गोरबा पोस तूं शेत लाय म्हणून उबी रावन रावपाचें थंय आनी तितून भितर मागीर आमचे गांवचे लोक खरेंच गेले तेंचे कडेन प्रताप सिंग राणे कडेन गेल्ले सर आमकां हो जागो आसा आमच्या नांवार करून दिवचो तुमी कित्याक आमचे कडेन केसी लढपा जावचे ना आमी गव्हर्नमेंट ऑफिसरांक कितें खावंक शकचे ना किंवा तेंचे कडेन कितें मागूंक शकचे ना कित्याक आमकां तितलें कळना म्हणून आमी तितले शिकलेले ना आमी इलिटरेट आसा आमचो गांव पयलींच्यान आशिल्लो आनी अजून पर्यंत आसा काहीच लोक कितें शिकपाक लागले मातशें आतां पूण आमी हितून म्हणटा की बाबा तुमी ते जागो आसलो तो आमकां दिलो जाल्यार आज पर्यंत आमी सुखी उरता आशिल्ले आतांय सुखी आसा फुडें उरता आशिल्ले जो जागो आतां आमी आसा पळय 67/1/74 आसलो आमी गव्हर्नमेंटा कडेन अजुनूय मागता की आमच्या नांवार करून दिवचो हो कांय न्ही जाल्यार कम्युनिटी फॉरेस्ट म्हणून दिवचो आमी राखता हेका जो आसा तो आमी राखता आमकां अशी कोणाची गरज ना अजून पर्यंत राखल्यार फुडें राखतले आमी आनी हितून भितर तेणी आनी स्टेटमेंट केलो की जॉब ऑपॉर्च्युनिटी करतले म्हणून जे आसा IIT जाल्यानंतर जॉब ऑपॉर्च्युनिटी करते IIT इज नॉट अ पोर्टल फॉर जॉब ऑपॉर्च्युनिटी इट इज इंस्टिट्यूशन एज्युकेशनल इंस्टिट्यूशन आनी तांच्या भितर तेंच्यांनी सरळ बरयल्लें आसा जे तुमकां हेच्या आदी म्हटलेलें हांवें की MHRD जे क्वेश्चनर केलो तितून भितर आन्सर दिला आसा की opportunity for the employment of spouses of faculty near the site. 4 towns Valpai, Ponda, Sakli, Bicholim are adjacent with ample opportunity employment in educational institutions, industrial establishments, etc. मतलब आता आमकां खरे मेळत ना जाले जॉब्स आनी हेच्या फुडें जे आता ते आयल्यान ते IIT आसा तेही जॉब खावन वयतले आनी आता आमकां IIT जॉब म्हणून कितें दितले काय म्हणटा ते जे आसा तेही दिवचे ना फुडें आनी कितें उरले हे फक्त भायले लॉबी हाडटले आनी आमकां काबार करतले आमचे हितून कांयच ना की बाबा IIT गोंयांत जावचो पूण न्हय ह्या मेळावली जाग्यार न्हय आमचो स्ट्रॉंगली ओपोज आसा ह्या मेळावली गांवांत IIT जावपाचो